बंदींत असलेल्यांक सुटका दिवचे संबंधी इजायाची उतरां उल्लेख करन सुरू जाल्ले जेजूचे मिसांव आज खेरी तरान देवसराचे दावलेंत वा प्रभावांत बंदीवान जाल्ले एकल्याक सुटका दिवन कार्याळ जाता. आयचे सुवर्तेंत जेजूचे हाजरेन वुसांबळ जाला म्हळ्यार देवसार मात्र सर्व मुखार ओडल्या ताळ्यान जेजूचे नांव काण तो बोब मारता. जेजून ताका भायर सर म्हण फरमायताना देवसरान समेस्त मुखार आपल्या प्रभावाखाल आसलेल्या मनशाक ताणें धरनीर आड घालो. इतलो आवाज अथर्वणा ताणें केल्यारी ताचें चल्लें ना. ताका कांयच बादाक करिनासतना ताचे तावन तो भायर गेलो म्हणली उतरांच हाका साक्ष. देवसरा लागीं जेजू तर्काक देंवलो ना. बगार ताका तोंडांत म्हणून मावून करून ताचो अधिकारच नुल्ल करून सोडलो. देवसराच्या वंटार उदेल्ली जेजूचे वळखी संबंदी नजरेतच्या जेजू तूं देवाचो भागेवंत हीं उतरां थंयच इरलीं. पूण त्या नांव नासलेल्या एक उतर सयत उलय नासलेल्या आनी आपणाकच गूण जावच्याक आनी सुडका जोडच्याक जेजूक समर्पिल्ल्या त्या मनशाच्या मौनपणांत ती गाजली. लोकाच्या वर्तनांत आनी उद्गारांत देवाच्या भागेवंता जेजूची वळख वाडलेली दिसली.